ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं वित्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं
श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं
विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं क्लीं विद्येश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं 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 क्लीं विद्येश्वराय नमः।